दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार एप्रिलाची 24 तारीख 2024 पोतिनीचो मोग कोरात एफेसकारांक बरयल्लें चीट आवेस वोड 5 आनी वोड 25 तुमी पोतयानो आयकात कसो क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग कोरात. एफेसकारांचे जी चीट बरयल्ली आसा पळय तितून आवेसवर 5 पावलू घोव बायलांक थिंगा शिकोवन दिता की कशें एकामेकाक ताणें मोग करचो आनीक तोच एफेसकारांचे 5 आनी वोड 22 तो पोतिनींक सांगता आपल्या घोवाक कशें तुमी क्रिस्ताक समर्पितात तशी तुमी ताका समर्पितची म्हणून. आवेसवर 5 आनी वोड 22 बायलांनो आपल्या घोवाक खालत्यो जावच्यो आनी जो अशें संपूर्ण सोम्याक खालत्यो आसात म्हणून तांणी दाखोवचें आनी त्याच भाशेन तो घोवांक सांगता की तुमच्या बायल्यांचो तुमी मोग करचो म्हणून आनी ह्या भाशेन एकामेकाच्या खालती जावन आनीक मोगान तें कुटूंब बांदून येतलें. आनीक घोवान बायलेचो कसो मोग करचो थिंगा बरयल्लें आसा की क्रिस्तान कसो पळय सोबेचो मोग केलो त्या भाशेन आनीक क्रिस्त जावन आसा त्या मोगाचें तो उदाहरण जावन आसा ती देख ती जावन आसा. वय जेजू क्रिस्तान सोबेचो मोग केलो आनीक आपल्याच्या रोगतान तिका विकती घेतल्या आनीक हें जे भाशेन तो मोग जो सोबेचो आसा पळय तो ताणें कशें केलें दाखयला. सोबा जावन आसा ती कूड आनीक तो जावन आसा तें मस्तक. क्रिस्त जावन आसा पळय तो न्हवरो आनीक सोबा जावन आसा पळय ती क्रिस्ताची व्हंकल आनीक हें पळय ताणें हें दैवीक जें मनशान अनुभवचें वो पळय ताणें दादलो आनी अस्तोरी पळय आनीक लग्नाचें तो संबंद ताणें घडून हाडलो आनीक दादलो आनी बायल एक जावची कुडींत आनीक त्या मोगाच्या त्या एकमेकाच्या बांदपासान मोगान ती वाडोवंक जाय. एफेसकारांचे पुस्तक आवेसवर 5 वोड 30 आनी 3 पूण तीं उतरां तुमकांय लागू जातात म्हणटच तुमचे मदले जोण एकल्यांनी आपलो मोग कोत्ता तसो आपल्या पोतिनीचो करचो आनीक पोतिनी आपल्या पोतीक मान दिवचो. फामील म्हणटा पळय ते मनशा कुलाचे पळय ते संबंदाचे ती बुन्याद जावन आसा आनी एके फामिलींत कुटुंबान तर मोग आसत जाल्यार तातूंत मागीर एक चार तांचें काळीज एक जातात एकवटान रावतात तेन्ना तें घोराबो तो एक ह्या पृथ्वीमेर एक धाकटुलोसो एक स्वर्ग कसो जाता आनी देवाचें आजीरपण त्या घराब्यान आसता आनीक पवित्र आत्म्याची मोहिमा आनी खुशालकाय थिंगा देंवोन येता. आनीक आमी पळयता जायते पळय कुटुंबांनी आयज तेंची परिस्थिती कितें जाल्ली आसा तांच्या जिवितान मोग उणो जाल्लो आसा आनी ही बुन्याद फामिलीची म्हणटा पळय ती आसल्या राग आसा आनी दुस्पोट आसा शांती ना मागण्यांक वेळ आसना TV पळयतात आनी तो वेळ थिंगा वयता आनी ह्या पासत जायत्या फामिलींनी थिंगासर दुस्पोट जाल्ले आसात आनीक जायते कारणां आसत जे आसात पळय ते आयज कुटुंबांनी दुस्पोट हाडटात आनीक त्या पासत डायवोर्स आयज वाडटा. मुंडेचें पुस्तक आवेसवर 9 आनीक वोड 1 म्हणटा पळय जाणविकायेन एपलेचें घर बांदूंक जाय. मुंडेचें पुस्तक आवेसवर 14 आनी वोड 1 म्हणटा जी जाणविकायेची ओस्तरी आसा पळय ते आपल्याचें घर बांदता आनीक स्तोत्र 127 वोड 1 म्हणटा जोरी तर सर्वेस्पर घर बांदिना जाल्यार तें कसलेंच तें बांदप म्हणल्यार निर्फळ जाता. आनीक एक्लिसियास्टिसाचें पुस्तक थिंगा आवेसवर 4 आनी वोड 12 म्हणटा 3 दोरेंची पळय जो राजू आसता पळय तो सोंपेपणी मोडूंक वो तोडूंक कठीण आनीक जेन्ना घोव आनी बायल ती आपल्या सर्वेस्पराचेर आदारीत रावन आनी ताच्या देवीक मोगान ती घर बांदूंक मुखार सोदता तेन्ना कसलेय पळय कितलेंय तें तुफान वारें कसलेंय येयलें जाल्यार पासून
जाल्यार ती बुनयाद हालोना, कित्याक ती ताच्या मोगान बांदिल्ली आसा आनी ती तिका तोखता. नियाळ करात. एफेसकारांक बरयलें चीट 5:29. कोणूच मनीस आपले कुडीचो दिवस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो प्रॉमस करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेत थंय तशेंच करता. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरे सामुएलांक बरयलें चीट 19 आनी 20. सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान 18:1 ते 23. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद